आमचे अनुस्य सायबिणी पासत देवाक आमी आर्गां दिवया आनी तुजे पोरी काकीचार लानवीक दोयाल मोगाल सोसणीकाय आनी उदार काळजाची जावन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी ल्हानाची सेवा चाकरी करून आनी हे पोरी जेजू क्रिस्ताक गोवाय दिवन आमकां कृपा मागुया. पेद्रो अशें उलयता थंयच आसतना ताचे उतर आयकतल्या सगळ्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशांचेर पर्यान पवित्र आत्म्याचें घेणें देवान घालें म्हूण पेद्रो बराबर आयलेल्या दिसवणूक केल्ल्या भावाक ती मागलें. आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव गावून जातलो. भाग्यवान सुवावाची पयली चिटी वेले वाचो. म्हज्या ओपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा जावन जल्मला म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो
आपल्या पुताक धाडून मोग केलो तो. देवाचे उतर हें. जेसून आपल्या शिष्यांक म्हळें, तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्या आज्ञा सांबाळटल्यात. आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शाराती धाडटलो आनी तो तुमचे सभेन सदांकाळ आसतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखयना. तुमी ताका वळखतात, कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो, जिवे आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सभेर आसा आनी तुमी म्हजे सभेन आसात आनी हांव तुमचे सभेन आसा म्हूण त्या दिसा तुमकां कळटलें. म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजो मोग करता ताचो मोग. बाबा भयण, आयज दुखेस्त सागणीचे परबे सुमयार आमी विशय घेतला. भाग्योन आमकां मारयेन केला तशें जेजूक गोवाय दिवया. पृथ्वीच्या बाबा भयणांनो, मारयेन कितें केलें? तिच्या जिविताचेर आमी नदर मारपाक आमी फक्त तिच्या 7 दुखींचेर तर नदर मारली, दिली, ताचे विशीं खूब खुशालकाय परगटली. पूण शेवटाक तिका सांगतना आसपास तुजे सगळें एक तोरसाद रोमतली अशें सांगून तिका पातळिली. कोणूय अस्तोरेक कोणूय घराब्याक असलो संदेश तुज्या घराचेर निसणपण जातलें, जायतें दूख तुजेर येतलें आनी तूं निराशेपणाच्या तेंगशेर पावतली अशें जर सांगलें जाल्यार तेन्ना तिच्या मनांत म्हज्या भावभयणांनो सगळोच आटाप ह्या उतरांचो आयलो ना जायत. पूण एक तिच्या मनांत सरळ उरलें, बरोवपी सांगता कितें कितें घडटलें तें देवा कडच्यान घडटलें. तर हांवें कसलो हुस्को घेवचो आनी असल्या भावार्थान तिणें म्हज्या भावभयणांनो कशे तरेच्या खुशालकायेक ओ कोश्टान ती उक्ती रावली आनी इतकीच उक्ती रावली म्हज्या भावभयणांनो, आख्या जिवितांत तांकां तिच्या दिश्टी पडटा. आखांताक कोश्टांक भियेली नासतना जियेली, भिये नासतना जियेली. तर हें आमच्यान तर जिवितांत आमी जियेली जाल्यार आमी जेजूक गोवाय दिवंक शकता. दुसरे स्वातेर म्हज्या भावभयणांनो, जेन्ना संदेश मेळ्ळो देवाचो जुजेक इजिप्ताक घेवन मारयेक पडून वच, आनी म्हज्या भावभयणांनो बर बेस्ट आसतना ही एक आकांताची बडव्या लागली. देवाची मांडावळ आपल्या जिवितांत म्हणून ओळखून समजून कोश्टाची भिरांत दिसता. देवाचे कुशेक उक्तो रावतलो मनीस कोश्टांत भियेनासतना जिवंक तो शिकता. हें सोत आमकां ह्या दुसऱ्या दुखीन मारयेच्या स्पश्ट जाता. तर आमच्या जिवितांत पूण देवाचेर पातयेवन जर जियेली हो आकांत आमचे कडचो पयस. कित्याक हें अशें आकांतून आमच्यान कितें बदलूंक जाता, भिरांत हाडून आमच्यान कितें नपयत करूंक जाता,
आमच्या हातान तें ना, पूण ताचेर पातयेन जियेली जाल्यार एक उजवाड, एक बरवासो, एक शक्ती देवाची आमकां मेळटली. आनी तेन्ना खरेपणी वागपाकूच आमच्या जिवितांतलो पयस जाता. कोणाच्याय घराब्यान दुयेंसा खातीर जावंक शकता, कोणाच्याय घराब्यान सिरविसे खातीर जावंक शकता, कोणाच्याय घरात ह्या दुसऱ्या पुस्तकांतल्यान मारयेच्या आमकां शिकून मेळटा. तिसरे स्वातेर म्हज्या भावयेन जेन्ना जेजू देव तेंपलांत सांडलो, मारिया आनी जुजेन ताचेर सोदीक गेली. जायते फावटी म्हज्या भावयेनो आमी आमच्याच बोडाचेर पातयेता, आमच्याच शक्तीचेर पातयेता, आमच्याच कोण इन्फ्लुएन्स करून उजार करून मेळटले ताचेर पातयेता आनी देवाक विसरता. They went in search of Jesus. We have to go in search of Jesus when we are struggling in our life. खोस येता तेन्ना, आकार येता तेन्ना दुसऱ्या जाग्याचेर मेळलो तांकां खंय आसलो तो चापाटा मारी नासलो. देवाची ओदी ओळख घेतालो. मनीस कसो देवशास्त्र शिकतालो, देवशास्त्राची समजणी घेवन दुसऱ्याकूय आपणाचें मांडटालो. आनी जेन्ना आमी म्हाका भावयेनान फसवता, दुसऱ्या जाग्याचेर सोदचें न्हय, पवित्र पुस्तक आमकां आसा. सांगात घेवपाक ह्या पवित्र पुस्तकाचो आमी मोग जायते फावटी आमी गायन करता, पूण खरेपणी जियोवपाक जायते फावटी आमी विसरता. रितीच्या भावयेनानो, पवित्र पुस्तकाच्या मोगान आमी पडुया. थंयसर जायते भांडार देवाच्या एकमतीचे आनी जाणवायेचे आसा. कित्याक ते बेश्टें थंयसर सांगया. आमच्या जिविताक जेन्ना आमी लायत जाल्यार जेजूक मजबूत बोबाय दिवंक आमी पावतले. सोमते स्वातेर म्हज्या भावयेनान मारयेचें दूख जालें जेन्ना ताका जेजूक कंडेनार केलो, कंडेम केलो. आमकां इतिहासान एक दिश्टी पडटा. Condemnation of Jesus has failed all history of jurisprudence. कित्याक जेन्ना पिलात थंयसर उबो रावता आनी सांगता म्हाका ताचें कसलेंच वायट मेळ्ळो ना, तरी पूण ताका कंडेम करता. खंयच्याच इतिहासान नोवपायत आमचें नांव वयतात, वांकडे तरेन आमचेर भोवायकी दितात. आमचे गरज नासतना वांकडे खबरो करून आमी गजाली करतात. बरेपण हाडलें ते फावटी सांगचें, कसलीच चूक, कसलेंच वांकडेपण नासतना जायते फावटी आमचेर आरोप येवंक शकता. बरें करतल्याच्या फाटल्यान साथ देंवचार अशें आमी म्हणटात. बरें करतल्याच्या फाटल्यान साथ देंवचार आसा. कितें करपाक घेवन आमी जियेलीं जाल्यार म्हज्या भावयेनान मारये भाशेन जे भाशेन तिणें आपल्या आख्खें जिवीत जियेली, आमी खतखत्यान ताचेर पातयेवन घेनासतना फुडो करून जेजूक गोवाय दिवंक आमी खतखत्यान पावतले. तेजें सगळें दूख आमकां दिश्टी पडटा जेन्ना खुर्सा वयलो ताका देंवयतात आनी तिच्या खांद्यान ताका दितात. म्हज्या भावयेनानो, हें दूख जे आवय बापायचे भुरगे सोंपलां तांकांच समजूंक शकता. कोणूच आपले भुरगे आवडे ना केन्नाच मेलेली कूड हातीन घेवपाक आपूण पयलें मेल्या प्रमाण मागता. म्हणटच म्हाका भावयेनान एक दूख फकत असले आवय बापायक समजूंक शकता जे मारयेक समजना. तर म्हज्या भावयेनानो, असल्या तेंचेर आसतनाय बी आपूण देवाची आवय हें जाणा जावनी नियाळ करून जियेली. आनी आतां खुर्सावणी ती उबी आसा. एक गांठीक मारलेलें सोवकास ती उक्तें जाता तें दिश्टी पडटा. पूण तातूंतल्यानूय म्हज्या भावयेनानो, मारयेच्या जिविताचेर आमी एक नदर मारता तेन्ना आमकांच घोटाळी मेळटा, आमकांच घोटाळी मेळटा. खरेपणी मनशाच्यान हे भाशेन जिवंक शकता. मारया म्हज्या भावयेनानो, म्हणटच म्हज्या भावयेनानो, जेन्ना आमकांय असल्या कश्टाचेर तेंचेर पावयल्लीं आसता आमच्या जिविताच्या अणभवांनी,
Let's not lose hope. Marian ओखोंतोरेन भावार्थ देवलो आणि या विश्वासान देवाचेर ती मुखार वचत रावली. तर मुगेच्या भाविनानो हे भाशेन पोस्टान फुडो करीत जाल्यार देवाक आमी मोठी गोवाय दिवंक पावतले. आपोसला सांगाता ओगेपणान मागणे करून मुगेच्या भाविनानो ही ओखोंतोरेन मागण्याचो सांगात आमकां आमी सांगचो न्ही. म्हज्या जिवितान कितें आडकोडीचें आसा, म्हज्या जिवितान कितें वांकडें जाता, आमी मागण्याचो सांगात सदांच सांबाळुया. आनी मागणें म्हणटा तेन्ना बेश्टीन रोजाना करून न्ही. मागणें म्हणटा तेन्ना म्हज्या भावयणानो खरेपणी आमच्या जिविताची एक गजाल करून देवा लागीं, आमच्या जिविताची हेल्प टू फेस द डिफिकल्टीज ऑफ लायफ. म्हज्या भावयणानो हे जेन्ना आमी जियेली जाल्यार मारयेच्या दुखाचेर नदर मारून आमी जेजूक गोवाय दिवंक पावतले. तर आयज एक खेरीत भाशेन तिचे पोरबे सुमया तिची देख घेतली जाल्यार कोस्टान फुडो करून भिवची न्ही. कोस्टां उदेशी देवाची मांडावळ पडोवंक आमी शिकुया. कोस्ट देवाचेच उदेशी देवानूच आमकां दिल्यार आनी ते फुडो करून आमचें जिवीत अदीक नवें करून तो एक हातयार कशें दिता. हें समजून ओळखून घेवन पवित्र पुस्तकाचो सांगात सांबाळून आनी मागण्याचो सांगात धरून आमच्या जिवितांत आमी जियेलीं जाल्यार आमकां सदांच मारयेन दवरला ती देख घेवन जेजूक आमी गोवाय दिवंक पावतले. तर हेंच आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत घडोवन येवंक ताची कृपा आनी बोळ ह्या मिसांत आमकां मागणे. उबी रावया. सोप ओळखून घेवन ताचेरूच आमचो भावार्थ समूह चालून सगळी बरोबर एका ताळ्यार म्हणुया. सोप मानता देवा, सोप बरेकार बाबा, सोप निशान स्मरा आनी येशू ख्रिस्ता ताचे ह्यासुदा तशें आमेन. आमचे काळजांत देवत्रे आमची मागणी आमचे आवडे हे वेळार आमी बापाक उक्ते करूया. आमच्या बाप साहेबान विस्पांनी आमचे राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी निस्वार्थीपणान आपल्या हाताखाल आसलेले फौजेचो दोयेंसपो धरून आनी तांची मोगान सेवा करून तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमच्या कपेलाच्या दर एका वांगड्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक आशिर्वादान मोडून तशेंच परदेसांत आसलेल्या पिडेस आनी कोश्टवतल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण आनी मरण गेलेल्या सासणाचें सूख फावो बाबा आमकां दोयीन आयकून घे. खालच्या काळजान आमी तुजेशी आमची मागणी घालून सदांच तुका चिकटून रावन तुजीच खुशी करूंक आमकां शिकय. मागणी आमी करता क्रिस्तांवच्या सोबी वरवीं. देवाच्या आणि एकामेकाच्या एकचारान मोगान आमी वाडल्या. आमच्या कुटुंबांनी शेजाऱ्याक समुदायांनी विवोचेन आनी समाजान एकामेकाक हाताक हात दिवन सहभागिरीपणान क्रिस्ती तत्वांचेर. Page 44, C37.
कनवाल्या बाबा जेजूच्या कुर्सामुळे उबी आमी तुका भेटयता जपुता जेजूचे नांवान सर्वेस्को तुमचे सगळे आसूं आमची काळज बरी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया तो जेजू क्रिस्त आमचो सोबीत ताचे उद्देशी देवदूतान सर्गींचो सगळो दलबार जी थोर महिमा वाकणटात तणेवलो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तान दिलो आनी बरें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ह्या आपल्याची सांग दिली आनी उडय तुमी समेत बाबांक ताचो खूब खूब करचें मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडर रगत शेवतल्या आमां समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तिका प्रिती मोगान वावरी पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर गेल्या वर्साक परबेक आसली ह्या वाड्यांतली ह्या वर्साक ना तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजे पोट जोडीक मुखार मोड पडून बाबा कर आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यान धर्मदूतान सरखाणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली तांच्या संगतान तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता करपी जेजून आमकां मागणें करून शिकयला ताच्या सुत्रांनी बापाक उलो करून सुखी बरोबर एका ताळ्यान म्हणया आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मनशिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तागेली करून घेवं नाका सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूताक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतून राजवट चलयता सासनाच्या सासनान सुमियाची शांती सुद्दां काल तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिवया Thank you.
Jesus Panchakala Sangeetana Hallelujah, D37, page 67, D37, Razan Shinchur. प्रार्थना. जेजूच्या आणि आमच्या भोव मुखारपता भाग्योन आमकां माणयेच्या दुखेचो उप्रास करून आमकां सासणाची जिवीत जोडला त्या बलिदानाच्या जेवणात आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या पोस्तान जे कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सोबे खातीर फेस्ताची कोंकणीक बोलली. Wishing one and all a very happy feast. आमचे किरीत देवास फादर मेवरिक फेर्नांडीस हाका आयच्या दिसा आमचे खातीर फेस्ताच्या दिसाचें बलिदान केल्ल्या पासून आमची मागणी. सोनेकल्याक आमकां शाबासकी. हो दीस बरे तरेन जावपाक आमी सगळीं फुडें सोयलीं देखून आनी आपल्या कडेन घडटा तसो आदार दिल्ल्या पासून दिवास सगळ्या आमच्या सोम्याच्या फुडाऱ्यांक जाणी नवे नवेनांनी बरे तरेन तयारी करून मिसाची मांडावळ मेरेन समोर व्हरून आदार दिल्ल्या पासून तशेंच आमच्या बाबांक जाणी बोंदेरांक गांठो मारून आदार दिलोल्याक आनी अदीक करून आमची भयण आनिताक देवास्तां सदां आमकां धूप तयार करून आदार दिल्ल्या खातीर. ह्या वर्साक आमकां स्पॉन्सर्स दिल्या ह्या परी फेस्ताक बँड स्टीव कुटिनो, फेस्ताचो ऑल्टर क्लॉक आल्फ्रेड आनी ग्रेसी फेर्नांडीस, पाद्रीचें स्टायपन एक फामेल, नवी नवेनांनी फादरांक तशेंच ऑल्टर सर्वरांक एंजल्सांक आनी कॉयलांक रिफ्रेशमेंट एक वेल विशर, नवेनांनी फुलां भेटयल्या आनी एक फामेल. पयशांचो आदार मिसीस अवरोरा रॉड्रिगीस पांचेच नांव घेवन विसरला जाल्यार माफी मागता आनी तुमकां सगळ्यांक ही परब खुशाल बरेन करून आदार दितल्या म्हज्या आनी म्हज्या कमिटीच्या नांवान तुमकां देवास्तां. एक ल्हानशी कॉलोनी फाटलीं 7 वर्सां ही कमिटी वावुरली. आतां आमचो टर्म 5 वर्सां पूण पेंडेमिकाच्या कारणाक लागून 2 वर्सां आमी एक्सटेंड जाली. आनी 2 दिसांनी
आमच्या गोंयांत जे वेंचणुको जावच्यो आसात ताचे विशीं एकेरीत आमची जबाबदारी पाळपाक हो उलो आमी सगळ्यांनी ते दिसाक वचून आमची मतां घालपाक चुकय नाकात. It's a holiday only after you have responsibly cast your vote. की आमी हे आमची जबाबदारी देशा सभेन जबाबदारेन पाळी ना जाल्यार तें बी आमकां एक पातकूच आमी वचून तुमच्यान सांगूंक जाय. कित्याक पवित्र सभेची कातून पवित्र सभेची दोतोर शिकयतात. So it's not just a civil responsibility, it is a religious obligation also to see that we go and cast our vote. आणि किरीत भाशेन देवान देवाक जाय ते परमणे आमकां कितें केलां, आमकां कितें दिलां, आमकां इगोर्जेक कितें दिलां, इस्कॉलाक कितें दिलां, आमच्या वाटेन रस्तो केला हें पळोवंक न्हय. आमच्या देशाक पार्लमेंटरी इलेक्शन्स, नॉट स्टेट ऑफ पंचायत इलेक्शन्स, द पार्लमेंटरी इलेक्शन म्हणटच आख्या देशाचें बरेपण चिंतून मत घालून आमी देवाचो आदार, देवाची कृपा आमकां मागूया. उबे रावया. वचून या क्रिस्त